सांगता की एक तांणी प्लॅन करचो तयार तिचो कसो जाय, कित्याक आतां गाडे आसा, कशा कशे गाडे पळयला, तांकां खंय रिहेबिलिटेट करपाक. जर मातसो आतां आतां हें बरें जालें, हें एकदम बरें जालें. चेअरपर्सन, वायस चेअरपर्सन, सगळे कावन्सिलर, हांव तांचें अभिनंदन करता की सदांच मडगांव म्युनिसिपल कावन्सील कितें जाल्यार कित्याक लागून पिक्चरां घेता आनी ती पॉझिटीव हातून नासता, नेगेटीव हातून आसता. म्हणून हें हें तरी फाल्यां नेगेटीव घालनाका, हें मातशें पॉझिटीव घाला. हाजो लोकांक फायदो जातलो. पयलीं म्हणजे ही एरिया लीप जाली सारकी. आतां दुसरो प्रश्न, थोडे गाडे थंय आसा सायडीक, तांकां जर मातशें शिफ्ट करून, एडजस्ट करून जर अशें आनीक कितें केलें, हातूंकय जर कितें इम्प्रुवमेंट केलो जाल्यार आमी तांकां सांगलां की पीडब्ल्यूडीच्या मार्फत पळोवया बरो कसो पद्दतीन प्लॅन करपाचो, सारको मॉडर्न तिटो जो suits with the Goa's environment, Goa's overall feature, अशें करून प्लॅन करून जर तें करत जाल्यार तेंय तांकां म्हटलें हांवें, पीडब्ल्यूडीच्या through we will get it done. आनी ओवरऑल हांव तांच्या इंजिनियराकय सांगता की तांणी एक प्लॅन करुया, रफ प्लॅन करचो हाचो, कसो पद्दतीन हो सगळो यूज, हें सुद्दां डिमॉलिश करून समज बरें काडपाक जाय जाल्यार we can do it without any